मोगाळ भाव भयणा सगळ्यांक सांगता, आयज we are सोंजा म्हणून तुमकां सगळ्यांक सेलिब्रेट करून आमी तुमचे पासत मागता आनी देवा कडेन मागता, सोंजा बरे भाशेन गेल्या पुरो आनी बरे भाशेन जाल्या पुरो, झगडी करची न्हू आनी बरे भाशेन सोंजान फुलोवचो. आनी आयचो दीस असो सदांच सगळ्यांचे आमच्या पुर्जान केलो पा ते भाशेन आमी बरे भाशेन मानवचो आनी सगळ्यांक खुशालकाय वाडोवन दिवची. आनी सगळ्यांक परतून सांगता, we are सोंजा. सगल्यांक पयलीं सदां विवा सांजांव. प्लस इतके दीस पावस नासलेलो गोंयान, आमी चिंत्ताली की बांयो भरतल्यो काय ना, न्हू मातशें आसलेलें उच सकयल जातालें सांजावाक घेवन, पूण देवान दिलो पावस, बांयो भरल्यो. काल पासून दिसता हांवें फोन मारून विचारलें की बाबा ह्या वर्साचो प्लॅन कितें. वर्सा वर्सा आमी येता, सांजांव सेलिब्रेट करता, बांयत उडी मारून, खुर्साक वाटी पेटोवन तेर्स करून चालू करता. तशें हांव मागता की दुसऱ्या कडेनूय मॉडर्न खूब जाला, पूण पयलीं आदल्याचें जें आमचें ट्रेडिशनल आहलें, बांयत उडी मारून बरे भाशेन मजा करून आमी सेलिब्रेट करताली. आतां मस्तेपणां वाडल्या, खूब कितें आतां. सो सगळ्यांक मागतलें हांव की मस्तीपणां करिनासतना बरे भाशेन एन्जॉय करून सांजांव मनयचो.